आदी लोक चोरांक भियेताले, पूण फाटले 6 म्हयने जाले एका खेत्यान कुंकळेच्या ताकाबान सावरकट्टो वाठारात आकांत पातळिल्लो. खेत्यान जेन्ना सावन ह्या गांवांत एंट्री घेतल्या तेन्ना सावन लोकांचे मंगळसूत्र, मोबायल, कुळागरां, बागायतींतल्या फळांचेर हात साफ केल्ल्यान लोकां मदीं भंय पातळिल्लो. अखेरेक रान खात्याक हे खेत्याक धरपाक कशें येस आयले ते दाखयता आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावत. पळयात. आज आमी कुंकळे ताकाबान म्हण थंय आसात आनी ह्या ताकाबानार एक खेत्यान गेल्ली 6 म्हयने जाले लोकां पळय त्रास करून दवरले ते त्रास आज काबार जाले. आज फॉरेस्ट डिपार्टमेंटांनी इतले त्रास करून घेवन आज ह्या खेत्याक धरले कडेन आसा. ह्या खेत्याक लोक जायते कितें जें आसा तें आपल्याली केळी न्हय केळी धर बाकीचे कितें जेवण धर हे ह्या खेत्याक घालता म्हूण ह्या खेत्याक खुबसो मोद मारलो आनी तो मेन्या मारलो त्या खेत्याच्या. आनी हो खेत जो आसा हो लास्ट घरा येवपाक लागलो, घरांतल्यान वस्तू सगळी व्हरपाक लागले, लोकांले मोबायल व्हरपाक लागलो, इवन लोकां गळ्याचे मंगळसूत्र काडून दवरलें उदक न्हांवपाक गेले कडेन आसा तें सुद्दां घेवन गेलो. लास्ट कितें तरी करून तेणी ताका मातशें हें करून ते मंगळसूत्रांनी मेळ्ळे, मोबायल व्हरून लोकांली पाड घातले. अशें करून जायते वस्तू ज्यो आसा ते घरांत सुद्दां तेणी नासाडी करून उडयली. लोक इतले बेजार जाल्ले आनी ते सदांच फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक ब्लेम करताले तुमच्यान धरपाक जायना. लास्ट फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो जो धरपा आयिल्लो जुलियो म्हणटानी एक स्कॉच अर्च पॉलिसी ही यूज केली आनीक त्या खेत्याक तेणें आज धरलो. खरेंच बरी गजाल आसा कित्याक लोकांक सद्याक एक रिलॅक्स मेळ्ळें. ना जाल्यार ह्या खेत्या फाटल्यान सगळी घरदार बंद करून दवरूंक पडटाली आनीक लोक बेजारताले. कोणी सोयरे येयले जाल्यार सुद्दां हेंगे थंय कोण ना रे म्हणटाले आनीक परते वताले. त्याच बरोबर खंयच्या गाडयेचेर या मोटरसायकलीचेर सुद्दां कसली पिशवी ही आसा ही दवरूंक मेळनासली कित्याक हो खेत जो आसा हो घेवन धांवतालो. पूण लास्ट फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आज तेगे धरले कडेन आसा आनीक सगळे लोकांक रिलीफ मेळ्ळे कडेन आसा. जाण आसतलें कित्याक स्टार्टिंगसून तुमी हेका फॉलोअप करताले, तुका घेवन बी गेल्ले आमी 6 म्हयने ताणें अशें त्रास केले की कसोच तो हाती लागलो ना. लास्टाक ती सर्च अर्च पॉलिसी तांणी इम्प्लिमेंट केली जी मिलिटरी बी यूज करता पळय खरें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक वालोर दिवपाचो आनी तांणी तो लास्ट ताका 1 मे जो लेबर डे जो हॉलिडे आसता त्या दिसाक सुद्दां फॉरेस्ट डिपार्टमेंट टिमीन हॉलिडे घेनासतना ते कामां आशिल्ले आनी तांणी ताका धरलो. म्हणून हांव फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे तशेंच तुमचे गोवा 365 रमेश बाब रिपोर्टराचे आभारी आसा की तुमी हो फॉलोअप कंटिन्युअसली 6 म्हयने फाटो लागून केलो. आमी आमदाराक एप्लिकेशन केल्लें, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक एप्लिकेशन केल्लें आनी तांणी दखल घेतली आनी 6 म्हयन्यांनी हो लास्ट फायनली तांकां रिजल्ट लागलो. त्या खातीर हांव फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे आभारी आसा आनी म्हाजी एक मागणी आसा. हाज्या पयलीं ताका आमोल्यान धरिल्लो पूण तांणी तांकां लागीं सोडिल्लो त्या खातीर तो परत वाठारान आयिल्लो. ह्या फावटी ताका एक तर बोंडला जुवान सोडपाचो ना जाल्यार एक पयस सोडपाचो की तो परत येवचो न्ही आनी दुसऱ्याक त्रास करची न्ही कित्याक तो बरो खरो एक्टीव आसा, मनशाच्याकूय हुशार आसा की आमी ताका 6 म्हयने प्रत्यक्षाक पळयला आनी तांणी जे नासाधूस केल्ली आसा पळय न्ही लोकांची घरान वचून तोडफोड करून भांगराची वस्तू व्हरून आतां तरी बरें म्हणपाचें की कोणाक ल्हान भुरग्यांक हानी जावं ना. कुत्र्याक घाल ताणें आमकां भिती आशिल्ली ती रॅबीज जावन हे लोकांक सगळ्याक त्रास जातले. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी मुझेफ शेख.